दर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार। सुरवेक पळयात आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे हस्तुकी पालघर जिल्ह्यातल्या वाढवण बंदराचो 76,000 कोटी रुपया खर्चाच्या प्रकल्पाचो बसयलो बुन्यादी फातर। मुंबई सुरू आशिल्ल्या फिनटेक फेस्ट 2024 च्या दुसऱ्या दिसाच्या सत्रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केले मार्गदर्शन। 10 वर्सांत फिनटेक मळार देशांत 500 कोटींनी केल्या उदरगत। राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांचे हस्तुकी 272 कॅन्सर आनी डायलिसीस दुयेंतींक भेटयली अर्थीक मदत। राजभवन संकुलांतल्या दरबार सभाघरांत जाली कार्यावळ। झारखंडाचे आदले मुखेलमंत्री चंपाई सोरेन हांचो भाजपात प्रवेश। आदिवासींची वळख तिगोवन दवरपा खातीर पक्षांतर केल्ल्याचो दावो। खेळांत पॅरालिंपीक पॅरिसांत सुरू आशिल्ल्या पॅरालिंपीक सर्तींत 2 भारतीय खेळगड्यांनी घडयलो इतिहास। अवनी लेख भांगरा जाल्यार मोना अगरवाल हिणे मेळयले कांस्य पदक। आता खबरो विस्तारान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज महाराष्ट्रात पालघर जिल्ह्यातल्या वाढवण या महत्वाकांक्षी बंदराचो बुन्यादी फातर बसयलो। सुमार 76,000 कोटी रुपया खर्चाच्या ह्या प्रकल्पाक लागून उदका येरादारी आनी नवे रोजगाराच्यो संद्यो उपलब्ध जातल्यो अशी माहिती औपचारीक सुवाळ्यात उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले। या कार्यावळीक केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। आपल्या उलोवपांत प्रधानमंत्र्यांनी फाटल्या 10 वर्सांत केंद्र सरकारान केल्ल्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो। इस पोर्ट पर 76,000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च किए जाएंगे। ये देश का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट होगा। ये देश ही नहीं, दुनिया के सबसे गहरे पोर्ट में से एक महत्वपूर्ण पोर्ट होगा। आज देश के सभी कंटेनर पोर्ट से जितने कंटेनर आते जाते हैं, पूरे देश के टोटल की मैं बात कर रहा हूं, आज जितने टोटल आते जाते हैं उससे ज्यादा कंटेनर का काम अकेले वाढवण पोर्ट पर होने वाला है। आप अंदाज लगा सकते हैं ये पोर्ट महाराष्ट्र और देश के व्यापार का, औद्योगिक प्रगति का कितना बड़ा केंद्र बनेगा। वाढवण बंदर प्रकल्पाच्या बुन्यादी फातर बसोवपाच्या कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 1,560 कोटी रुपयांच्या गुंतवणुकीच्या 218 नुस्तेपालन प्रकल्पाचे लोकार्पण आणि बुन्यादी फातर बसयले। या प्रकल्पाक लागून पुराय देशभरात नुस्तेमारी उद्देगाक उर्बा मेळटली असो हावेस आपल्या उलोवपांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायलो। अभी मैं PM मत्स्य संपदा के लाभार्थी साथियों से बात भी कर रहा था। इनके परिश्रम से 10 वर्षों में कैसे इस सेक्टर की तस्वीर बदली है, कैसे देश की योजनाओं से, सरकार के सेवा भाव से करोड़ों मछुआरों का जीवन बदल रहा है। ये आज हमें देखने को मिल रहा है। आपकी मेहनत ने कितना कमाल किया है ये जानकर आपको भी खुशी होगी। आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश बन गया है। 2014 में देश में
80 लाख टन मछली का ही उत्पादन होता था। आज करीब करीब 170 लाख टन मछली का उत्पादन भारत कर रहा है। यानी सिर्फ 10 साल में मछली का उत्पादन आपने 2 गुना कर दिया है। मुंबई सुरू आशिल्ल्या ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2024च्या दुसऱ्या दिसाच्या सत्रात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मार्गदर्शन केले। फाटल्या 10 वर्सांत फिनटेक मळार देशान 500 पट उदरगत केल्ल्याचे तांणी आपल्या उलोवपांत सांगले। ग्लोबल फिनटेक फेस्टाची तोखणाय आता संवसारभरात जावंक लागल्या अशें तांणी स्पष्ट केले। भारत में फिनटेक की वजह से जो ट्रांसफॉर्मेशन आया है वो सिर्फ टेक्नोलॉजी तक ही सीमित नहीं है, इसका सोशल इंपैक्ट बहुत व्यापक है। इससे गांव और शहर की खाई को ब्रीच करने में मदद मिली है। भारत की फिनटेक क्रांति डिग्निटी ऑफ लाइफ, क्वालिटी ऑफ लाइफ, उसको बेहतर बनाने में भी बड़ा रोल निभा रही है। साथियों, भारत की फिनटेक क्रांति की उपलब्धि सिर्फ इनोवेशंस के लिए ही नहीं बल्कि एडॉप्शन लेकर के भी है। भारत की जनता ने जिस स्पीड और स्केल पर फिनटेक को एडॉप्ट किया है उसका उदाहरण कहीं और नहीं मिल सकता। इसका एक बड़ा क्रेडिट हमारे डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर डीपीआई को भी जाता है और हमारे फिनटेक को भी जाता है। ग्लोबल फिनटेक 2024 या कार्यावळीत उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि देशात सुमार 53 कोटी परस चड लोकांनी प्रधानमंत्री जनधन येवजणे खाला बँक खाती उक्ती केल्यात अशें सांगले। फाटल्या 10 वर्सांत युरोपियन देशां वांगडाच भारतात लेगीत अर्थीक उदरगत जाल्या अशें तांणी म्हळें। विमेन एम्पावरमेंट का बहुत बड़ा माध्यम बनी है। जनधन योजना के चलते करीब 290 मिलियन यानी 29 करोड़ से ज्यादा महिलाओं के बैंक खाते खुले हैं। जनधन खातों ने महिलाओं के सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को भी बैंकिंग से जोड़ा। इसका फायदा आज देश की 10 करोड़ रूरल विमेन को मिल रहा है। यानी जनधन प्रोग्राम ने महिलाओं के फाइनेंशियल एम्पावरमेंट की एक मजबूत नींव रखी है। मुंबई सुरू आशिल्ल्या फिनटेक फेस्ट 2024 या कार्यावळीत आयोजित केल्ल्या प्रदर्शनात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भेट दिली। या प्रदर्शनात मांडिल्ल्या वेगवेगळ्या उपक्रमांची तांणी तज्ञां वरवीं माहिती जाणून घेतली। मालवणातल्या राजकोट किल्ल्यावयल्या छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्या बांदिल्ल्या पुतळ्याक लुकसाण पावयल्ल्या प्रकरणात पुतळ्याचे बांदकाम सल्लागार डॉ. चेतन पाटील हाका महाराष्ट्र पुलिसांनी कोल्हापुरात वचून अटक केल्या। राजकोट वाठारांतल्या छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळो निर्माण प्रकल्पात बांदकाम सल्लागार आशिल्ल्या डॉ. चेतन पाटील हाच्या आड मालवण पुलीस स्टेशनाचेर सदोश मनीस वधाचो गुन्यांव दाखल जाला। फाटले 4 दीस चेतन पाटीलाच्या अटके खातीर पुलिसांचे 3 पंगड वेगवेगळ्या सुवातांचेर ठाण मांडून बशिल्ले। काल मध्यानराती सुमार 3 वरांचेर ताका अटक केली। पुतळ्याचो मुर्तीकार जयदीप आपटे अजून मेरेन फरार आसा।
राजकोट किल्ल्याचेर छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो उबारिल्लो पुतळो अचकीत पडिल्ल्यान आपणाक वायट दिसले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगून आपूण आपले आराध्य दैवत आशिल्ल्यान छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्या पांयार तकली दवरून माफी मागता अशें सांगले। पालघर जिल्ह्यात वाढवण बंदराच्या कार्यावळीत तांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्यांचो संदर्भ घेवन शिवरायांची जाहीर माफी मागली। सिंधुदुर्ग में जो हुआ मेरे लिए, मेरे सभी साथियों के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ये सिर्फ नाम नहीं है। हमारे लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ये सिर्फ राजा महाराजा राजपुरुष मात्र नहीं है। हमारे लिए छत्रपति शिवाजी महाराज आराध्य देव है। और मैं आज सर झुका करके मेरे आराध्य देव छत्रपति शिवाजी महाराज की उनके चरणों में मस्तक रख के माफी मांगता हूं। खबरापत्रात घेऊया एक लहानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। और वैसा ही है दम कम, बिल्कुल वैसा दोष। आते खेल के मैदान में हम उड़ाते सबके होश, कर मेहनत से जो उल्फत होगा सब तेरा रोशन। दोस्त का ये मंच या जीवन की हो जंग, हर सितम का सामना करे हम, न डरे हम, बेफिक्र लड़े हम, ऐसा जज्बा रखे संग। ऐसे है हम, हाँ जी ऐसे है हम। हर एक खिलाड़ी है एक सितारा, आने वाला हर एक पल है अब हमारा। समझो ना मुझको तुम कोई बेचारा, मैदान में आके जरा भिड़ के तू जाना। कुछ न करे तो मेरी करे ना फिक्र तू, होश दे उड़ाने जरा करे ना सब्र तू। कुछ न करे तो मेरी करे ना फिक्र तू, होश दे उड़ाने जरा करे ना सब्र तू। विसावप्रान येवकार पळोवया मुखावेल खबरो।
राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी आयज राज्यांतल्या 272 कॅन्सर आनी डायलिसीस दुयेंतींक अर्थीक मदत वितरीत केली। दोनापावलाच्या राजभवन संकुलात दरबार सभाघरात ही कार्यावळ जाली। राज्यांतल्या गरजू दुयेंतींक अर्थीक पालव दिवपाची येवजण राज्यपालांनी मनीसपणाचो हेत दवरून सुरू केल्या। आपणे सुरू केल्ल्या ग्रामसंपूर्ण यात्रेत ही गरज आपणाक दिश्टी पडिल्ली। अर्थीक लाव मेळिल्ल्या दुयेंतींच्या तोंडार समाधान पळोवन आपल्याक बरें दिसता अशें राज्यपालांनी ह्या प्रमाणे We declare first scheme we declared is this financial help. I am not merely saying it is a financial help alone. Of course, Secretary stated financial help, that's the usual term also. But what actually we achieved through this process is that today all trust people are there. In all these programs, we are not giving much publicity on the last occasions. The bounden duty of the governor, bounden duty of the service providers, bounden duty of the administrative setup as a whole is concerned, including bureaucrats, to serve the people. And that is why we went to the doorstep of each and every village of Goa and first 1 year distributed these types of check providing process. गोंय हे देशातले सुंदर राज्य आसा आणि ताका लागून राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावण्यावेले पर्यटक व्हडा संख्येन गोंयांत येतात। मुखावेल्या काळात गोंय हे देशा खातीर म्हत्वपूर्ण राज्य जातले आणि ते नदरेन गोंयांत पर्यटन मंत्र्यांचे संमेलन जाला अशें केंद्रीय पर्यटन आणि संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी म्हळां। दोनापावला एका पंचतारांकीत हॉटेलात पश्चिम मध्य भारत तसेच केंद्रशासित प्रदेशाच्या पर्यटन मंत्र्यांच्या परिषदेत मंत्री उलयताले। ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, गोंयचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। राजदीप बिल्डर्स आणि राजीव गांधी कला मंदिर हांचे जोड पालवान गोंय राज्य माध्यमिक आणि आंतर महाविद्यालयीन घुमट आरती सर्तीचे आयोजन पुणेच्या राजीव गांधी कला मंदिर सभाघरात जाले। 2 दीस चलपी ह्या आरती सर्तीत 14 महाविद्यालया आणि 14 विद्यालयांच्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतला। या कार्यावळीत मुखेल सोयरे म्हणून संस्कृती मंत्री तसेच खेळा मंत्री गोविंद गावडे हाजीर आशिल्ले। ताणें आपल्या उलोवपांत महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांमदी पारंपारीक घुमट आरतीची गोडी लागूंक जाय आणि अंगभूत कलागुणाक वाव दिवंक जाय अशें सांगले। ह्या कार्यावळीक बांदकाम उद्देजक राजेश तारकर, VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेचे अध्यक्ष दुर्गादास गावडे, RP रियल इस्टेटचे रोहिदास वळवयकार, वांगडी सचिव स्वाती दळवी आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। एक बारीकशी लक्ष जर दीत जाल्यार आमच्या ग्रामीण भाशेन आमचो हो जो पार्ट जो आसा इट जस्ट लायक अ घुमट। जसो आमी म्हणटात की घुमटाक गळो आसता, हो गळोय आमकां तसो आसा, त्या गळ्यांतल्यान आमी आवाज काडटात। आमचो हेड जो आसा, जो स्कल जो आसा, तो हेड जो आसा तो त्या घुमटाक दिल्लो आकारा भशेन आसा। त्या घुमटांतल्यान सुंदर आवाज त्या थिरकणारी जी बोटां जी आसात त्या बोटाच्या माध्यमांतल्यान आपलो प्रेझेन्स ऑफ माइंड त्या थापीचेर आयले नंतरूच जो समोर आशिल्लो जो रसिकजन जो आसा, तो ऑडियन्स जो आसा, तो तुमच्याच त्याच 2 हाताच्या ताळयांनी ताका दाद दिता। म्हणजे हे जे इन्स्ट्रुमेंट जे आसा ते इन्स्ट्रुमेंट म्हाका दिसता जगात गोंयांत सोडून जगाचेर खंयच्या जर आपण नजर जर मारली जाल्यार अशें इन्स्ट्रुमेंट मेळपाक तुमकां खूब डिफिकल्ट आसा। म्हणूनच गोंय राज्य ज्या वेळाचेर कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचो ताबो म्हज्या खांद्यार आदरणीय स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर दिलो तेन्ना ह्या घुमटाक राज्य इन्स्ट्रुमेंट म्हळ्यार राज्य वाद्य घोशीत करपाचो सरकारान त्या वेळाचेर प्रयत्न केल्लो आशिल्लो। या कार्यावळीत राजदीप बिल्डर्सचे धनी राजेश तारकर हांणी लेगीत केले। आमी लायफान एकाडेमिक एज्युकेशन घेता, भरपूर वयर सरता, कितें कितें करत रावता, वयर सरपाक लागून कर्म हे करचेच पडटा, कार्य करचेच पडटा, पण इतले गुंथून वता की ती अध्यात्माची दोरी आमची सुट्टा आणि आमी सक्सेसफुल जातकच मातशें जरी आमकां कोणें कितें म्हटलें
शब्दाचो बाण जरी आमकां मातसो लागलो जाल्यार त्या एका बाणान आमी गुरफोडून एका कोनशाक पडटा आनंदाचो पतंग आनी आमच्या सक्सेसाक बाधा येता. अशें जावपाक जायना म्हणून आर्थींच्यान आमची अध्यात्माची सुरू जाता, रिलिजियस गजालीच्यान सुरू जाता, रिलिजियसांच्यान अध्यात्म धार्मीक गजालींच्यान हळू जर्नी जाता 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 कित्येक वर्षे हातून आमी पॉलिश जाता आनी नकळत आमी एक दीस स्पिरिच्युअली एनलायटन जाता आनी आमची ती दोरी अध्यात्माची घट जाता. आमचे कितले जरी प्रसंग आयले, आमी कितले जरी आमकां शब्दांचे बाण लोकांचे लागले, ते काळजाक लागना, ते बाउन्स बॅक जाता आनी बाउन्स बॅक फॅक्टर आमच्या लायफान येता जो तुमकां खूब गरजेचो आसा. आनी ह्या स्पर्धेच्या माध्यमांच्यान ते कार्य येदे व्हडले तेजेस जाता. SKF गोवा रिव्हर मॅरेथॉनाची 14वी आवृत्ती आयतारा 8 डिसेंबराक दक्षिण गोंयांतल्या चिखली पंचायत मैदानाचेर जातली. गोंयांत सगळ्यात लोकप्रिय मॅरेथॉन म्हणून नामना आशिल्ली ह्या मॅरेथॉन कार्यावळीत पुराय मॅरेथॉन 42 किलोमीटर, 32 किलोमीटर, हाफ मॅरेथॉन 10 किलोमीटर आणि 5 किलोमीटर ह्या श्रेणीत ही मॅरेथॉन जातली. ही माहिती वास्को स्पोर्ट्स क्लबाचे अध्यक्ष आणि मॅरेथॉनाचे आयोजक नितीन बांदेकर हांणी पत्रकार परिशदेत दिली. देश-विदेशांतल्यान सुमार 5000 खेळगडे तातूंत वांटेकार जातले अशें तांणी सांगलें. The marathon on the 8th of December will have 4 events, as you see, the 42 kilometers, the 32 kilometers, the 21, the 10 and the 5. Expecting around 5,000 participants across all the 5 categories with a prize worth of about 8 lakhs. We have already started getting registrations and we hope that after this press conference the numbers will surely soar. Usually the registrations will happen post the press conference that we've seen because of the rains, and the running season basically begins in September in India. So we are hoping to get about 5,000 participants across all categories, as we said. We hope to see all of you all for the marathon on the 8th of December at the Chikalim grounds. गोवा भौशीक प्रशासकीय संस्था आणि खेडेगांव उदरगत हांच्या वतीन पोन्न्या गोंयच्या एलाफामात गोवा सरकाराच्या नागरी सेवेत आशिल्ल्या अधिकाऱ्यां खातीर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय न्याय संहिता आणि भारतीय शिक्षा अधिनियमन ह्या नव्या कायद्याच्या कार्यशाळेचे आयोजन केले. ह्या कार्यावळीक एनावळ सचिव आणि जीपाडचे उपाध्यक्ष संदीप जॅकीस हांणी ह्या नव्या कायद्याविशीं उपस्थितांक म्हायती दिली. सुरवेक जीपाडचे संचालक वासुदेव शेटये हांणी येवकार दिलो जाल्यार सहाय्यक संचालक डॉ. सीमा फेर्नांडीस हांणी उपकार मानले. खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ DD नेशनल पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. कदी एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई. ख्वाबों में देखा तुझे तंग रह गया, नादा परिंदे को पंख मिल गया, बेरंगी जिंदगी को रंग मिल गया, आवारा था जीने का ढंग मिल गया. अपने स्टाइल से लिखी है खुद तुमने अपनी तकदीर, शारिफ तोशी हम दोनों ने दिया है तुमको तीर. राजा बन के आना रे, मोहे लेके जाना रे, मोहे लेके जाना रे, छम छमा छम छम. अगर आप एज एन आर्टिस्ट कहीं परफॉर्म कर रहे हैं तो मैं टिकट लेके आपका शो देखने आऊंगा. सुरों का एकलव्य सीजन 2 जल्द आ रहा है सिर्फ DD नेशनल पर. विसावप्रान येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. 10 वर्सां पयलीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या शेतकी वाठाराचो विकास करपा खातीर मोख दवरिल्ली. आयज ही मोख पुराय जावपाक लागल्या. हाचें कारण म्हळ्यार जैवीक शेतीक भारत सरकारान दिल्ली उर्बा हें आसा. देशांतल्या हेर वाठारांनी आतां शेतकी वाठाराची उदरगत चड प्रमाणांत जायत आसा अशें केंद्रीय सहकार मंत्री ह्या नात्यान अमित शाह हांणी सांगलें.
उत्तराखंड हांगा आयज आयोजित केल्ल्या उत्पादक परिशदेत सहकार मंत्री अमित शाह हांणी मार्गदर्शन केले। देशांतल्या हेर शेतकारां वांगडा जैवीक शेतकारूय तांच्या उत्पादनाचे मोल दुपेटीन दिला अशें अमित शाह हांणी उलयले। प्राकृतिक खेती की और बढ़िए और पास वाले किसान को भी इसके फायदे समझाकर प्राकृतिक खेती की ओर ले जाइए। उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जो ऊंचाई के कारण ईश्वर के सबसे नजदीक है और आपके यहाँ तो शिव और विष्णु दोनों स्वयं हमेशा से विराजमान है, देवभूमि है। अगर उत्तराखंड पूरा जैविक हो जाता है तो ये टेस्टिंग बेस्टिंग के लफड़ों से भी मुक्त हो जाएंगे। मैं तो चाहता हूं कि उत्तराखंड में फर्टिलाइजर की दुकानें बंद हो जानी चाहिए, फर्टिलाइजर खरीद करने वाले लोग ही नहीं। झारखंडाच्या आदले मुखेलमंत्री चंपाई सोरेन हांणी आयज दनपारा राशीत भाजपात प्रवेश केलो। ह्या आदी तांणी आदिवासींची वळख आनी अस्तित्व तिगोवन दवरपा खातीर आपूण भाजपात प्रवेश करपाचो आसा अशें सांगिल्लें। बांगलादेशांतल्यान व्हडा प्रमाणात घुसखोरी जाल्ल्यान राज्यांतलो संथाल परगणा वाठार सध्या धोक्यांत आसा, ताका लागून तांणी हो निर्णय घेतलो। मुंबई गोवा महामार्गाच्या निष्कृष्ट बांदकामा संदर्भात चेतक एंटरप्राइजेस या कंत्राटदार कंपनीचे व्यवस्थापकीय संचालक हुकुमचंद जैन, सरव्यवस्थापक अवधेश सिन्हा आणि प्रकल्प अभियंता सुजित कावळे हांच्या आड आयज रायगड जिल्ह्यातल्या माणगाव पुलिसांनी सदोष मनुष्यवधाचो गुन्यांव दाखल केला। ह्या प्रकरणात अभियंता सुजित कावळे हाका अटक केल्या। महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी हालींच ह्या महामार्गाची पळोवणी केल्ली। इंदापूर ते वडपाले ह्या मजगतीचे काम खूप वायट दर्जाचे जाल्ल्या कारणान 2017 वर्सा उपरांत थंय 170 अपघात जाले। तातूंत 97 लोकांक मरण आयले जाल्यार 208 जाण जखमी जाल्ले। इस्रायल आनी हमास मजगती चालू आशिल्ल्या झुजाक आतां 3 दिसांच्या युद्ध विरामाक दोनूय वटांनी मान्यताय दिल्या। गाजातल्या ल्हान भुरग्यांचे पोलिओ वाशिनीकरण करपा खातीर हो 3 दिसांचो विराम घेतला। गाजात फाटल्या 25 वर्सांत पयलेच फावट 10 म्हयन्यांच्या भुरग्यांक पोलिओची लागण जाल्ल्या ते फाटभुंयेर गाजातल्या सुमार 6,40,000 ल्हान भुरग्यांचे वाशिनीकरण जातले। संवसारीक भलायकी संघटना 2 पावंड्याचेर ही वाशिनीकरण मोहीम चालीक लायतली। अमेरिकन उक्त्या टेनिस सर्तीत दुसरो मानांकीत रोहन बोपन्ना आणि मॅथ्यू एबडेन ह्या भारतीय ऑस्ट्रेलियन जोडयेन दादल्यांच्या दोट्टी गटातल्या सर्तीत रॉबिन हासे हाणें सॅन्डन एरडेन्स ह्या नेदरलँडाच्या जोडयेचो 6-3, 7-5 गुणांनी पराभव केलो। रोहन आणि मॅथ्यू जोडयेचो दुसऱ्या फेरयेत आर कार्बालेस आणि हेफ कोरिया यांच्या मदीं सामनो जावपाचो आसा। पॅरिसात सुरू आशिल्ल्या पॅरालिंपिक सर्तीत भारताच्या खेळगड्यांनी आयज इतिहास घडयलो। आयज खेळगड्यांनी बेस बरी सुरवात केल्ली। भारतान 2 इनामां फाव केल्यात। अवनी लेखरा ह्या खेळगड्यान 10 मीटर एअर रायफल स्टंडिंग SH1 हातून भांगरा पदक मेळयले। लेखरा हिणें 249.7 स्कोर केल्लो। ह्या सर्तीतले कांस्य पदक मोना अगरवाल हिका फावो जाला। अगरवाल हिने 228.7 गुण मेळयले। भांगरा पदक मेळोवपी अवनी लेखरान ह्या पयलीं आपुणूच केल्लो पॅरालिंपिक सर्तीतलो स्वताचोच रेकॉर्ड मोडलो। अवनीन ह्या पयलीं टोकियो ऑलिंपिक सांगाच्या सर्तीत 249.6 अंकांनी भांगरा पदक मेळयिल्ले। आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 31.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला। आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकीं पालघर जिल्ह्यातल्या वाढवण बंदराचो 76,000 कोटी रुपये खर्चाच्या प्रकल्पाचो बसयलो बुन्यादी फातर। मुंबई सुरू आशिल्ल्या फिनटेक फेस्ट 2024च्या दुसऱ्या दिसाच्या सत्रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें मार्गदर्शन। 10 वर्सांत फिनटेक मळार देशान 500 पटीन केल्या उदरगत। राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांच्या हस्तुकीं 272 कॅन्सर आनी डायलिसीस दुयेंतींक भेटयली अर्थीक मजत।
राजभवन संकुलातल्या दरबार सभाघरात जाली कार्यावळ. झारखंडाच्या आदले मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन हांचो भाजपात प्रवेश. आदिवासींची वळख टिकोवन दवरपा खातीर पक्षांतर केल्ल्याचो दावो. खेळात पॅरालिम्पिक. पॅरिसात सुरू आशिल्ल्या पॅरालिम्पिक सर्तीत 2 भारतीय खेळगड्यांनी घडयलो इतिहास. अवनी लेखरा हिणे भांगरा जाल्यार मोना अगरवाल हिणे मेळयलें कांस्य पदक. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवपाक शकतात. ते आमच्या फेसबूक पेज डीडी न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर तुमी पळोवपाक शकतात. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर तुमी पळोवपाक शकतात. आनी इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.